मायमोगाचं येवकार मनीषा जाधव सुरेखपळाचे हेडलायन्स। सभापतीन हडफड्या बच नाईट क्लबाच्या दुःखाचेर खाशेली चर्चा करपाक दिलो न्हयकार। ताचे बदला वंदे मातरमाच्या 150व्या वर्धापन दिसाचेर चर्चा करपाक दिली मान्यताय। ह्या निर्णयाचेर विरोधी फुडाऱ्यांची आयल्या तीख प्रतिक्रिया। दिवचले उदकाचे पाईपलाईनीचे काम चालू आशिल्ल्यान फोडल्यात रस्ते, थळाव्यांक जाता त्रास, जाल्यार पाईप गटारांतल्यान काढला म्हूण आयला मुखार, लोकांचो विरोध चालू। बनावट मतदान प्रकरणाचेर पेडणे SIR सर्वेक्षण सुनावणी दंडाधिकाऱ्याच्या कार्यालयात सुरू। हो उपक्रम चलतलो 23 जानेवारी मेरेन। आणि आतांच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। कल्पना करात व्हडलो उजो लागलो आनी तातूंत 25 जाणांक मरण आयले, तरी लेगीत ताचेर विधानसभेत चर्चा करपाक मेळना अशें म्हणटात। गोंयांतल्या विरोधकांक खरें म्हळ्यार हें आयकून धक्को बसला, कारण सभापतीन हडफड्या बच नाईट क्लबाच्या दुःखाचेर खाशेली चर्चा करपाक न्हयकार दिलो आनी ताचे बदला वंदे मातरमाच्या 150व्या वर्धापन दिसा चर्चा करपाक मान्यताय दिली। गोयच्या गिमाच्या विधानसभा अधिवेशनाच्या आदी जाल्ले व्यावसायिक सल्लागार समितीचे बसकेत सभापतीन बेकायदेशीर नाईट क्लबांचेर 25 जाणांक मरण आयिल्ल्या रोमियो लेन बच उजो, भ्रष्टाचार आनी कायदो आनी सुवेवस्थेच्या प्रश्नांचेर खाशेली चर्चा करपाक परवानगी दिवंक नाशिल्ल्यान वादळी वातावरण निर्माण जालें। ताचे बदला 12 जानेवारी सावन सुरू जावपी अधिवेशनात वंदे मातरमाच्या 150व्या वर्धापन दिसा खाशेली चर्चा करपाक सरकारान मान्यताय दिली। यासाठी वंदे मातरमाचे डिस्कशन जावचे आम्ही स्पीकराक रिक्वेस्ट केला। स्पीकरान 13 तारखेची एक्सेप्ट केलं की वंदे मातरमाचे डिस्कशन जातले। या निर्णयाचेर विरोधी फुडाऱ्यांची खर प्रतिक्रिया आयल्यात आणि ते म्हणतात सभाघराची प्राधान्य पुरायपणान चुकीची आसात। 25 जाणांचो जीव वचप विधानसभेत वेळ दिवपा इतलो गंभीर नाका कितें असो प्रश्न गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे मुखेली विजय सरदेसाय हांणी केला। काल तुम्ही टीव्हीचेर पळयला आसतले ट्रम्प सांगता मोदी वॉन्ट्स टू कीप मी हॅपी। तशें प्रमोद सावंत मे बी वॉन्टिंग टू कीप मोदी हॅपी। एवरीबडी इज न्यू इयर ट्रायंग टू कीप द अदर्स हॅपी। सो ताजे खातीर ती डिबेट केल्यास एट द मोमेंट आमची प्रायोरिटी कितें इज टू थिंक अबाउट वॉट इज हॅपनिंग टू गोवा, वेदर गोवा इज गोइंग टू रिमेन गोवा, वेदर अवर पोल्युशन इंडेक्स AQI म्हणटा तो ताजेर हांवें रेझोल्युशन मूव केलें। म्हजें रेझोल्युशन नंबर 13 काय 14 आहे, सो इट वोंट बी डिस्कस। बीजेपीचे सगळे MLA रेझोल्युशनां घालतात, 5 रेझोल्युशनां डिस्कस जातली, ओपोजिशनाचे 1 येता। हाचो अर्थ कितें? प्रायव्हेट मेंबर डे म्हणटा कोणा खातीर आसता? प्रायव्हेट मेंबर डे आसता आमचे खातीर। रुलिंग पार्टी ते उसूप करता, कल्चर चलना, इट बेसिकली एंटी डेमोक्रेटिक। वंदे मातरमाचे डिबेट 1.5 वरान दवरतले अशें म्हणून आमी सांगला। आमकां दिसता ते रिपिटेटिव्ह जातली, हिस्ट्री नवी उलोवंक लागतले। आनी मेन इश्यूज म्हळ्यार गोंयांत 25 लोक हुडकून मेळ्या, ताजी अकाउंटेबिलिटी कितें, गोंयांत करप्शन खंय पावलां, लँड कन्वर्जना खंय पावलें, गोंयची आयडेंटिटी कितें जालें। दीज आर द इश्यूज दॅट शुड हॅव बीन डिस्कस्ड। वी शुड बी डिस्कसिंग अबाउट गोवन आयडेंटिटी इन गोवाज असेंब्ली। 25 लोक मेले ते डिस्कस करना, सरपंच तर रिस्पॉन्सिबल, ब्रिंग इट एज अ एजेंडा आयटम फॉर BSc। वंदे मातरम कसो आयलो? वाय नॉट 25 जाणांची मरणां? 25 जाणांचे मरण इज नॉट अ बिग इश्यू। गोंयांत कोणे चिंतूंकच नासली अशी वस्त जाल्या मरे, अँड इट इज नॉट फायंडिंग मेन्शन इन द बिझनेस ऑफ एन असेंब्ली विच बिगिन्स इट्स इयर फर्स्ट सेशन ऑफ द असेंब्ली। थंय हें डिस्कशन येवचें ना। स्पीकराक सांगलेलें आसा की जे ऑपोजिशनाक एक्स्ट्रा टायम दिवपाक जाय। वेन आय से एक्स्ट्रा टायम, एक पद्दत आसली की एक क्वेश्चन ऑपोजिशनाक येतालें आनी मागीर रुलिंगाक येतालें। आज लिमिटेड ऑप्शन आसा। दिस गव्हर्मेंटाचें करप्शन, हे गव्हर्मेंटाचें जे अनएम्प्लॉयमेंट क्रायसीस इन द हेल्थ डिपार्टमेंट, वयता थिंगा लोकांक मान घालपाचे प्रयत्न, मर्डर्स, क्रायम्स, रेप्स, हे सगळे जोरी तर चयल्या फ्रॉम द लास्ट असेंब्ली टील नाव। सेव्हरल इश्यूज नीड टू बी डिस्कस्ड बिकॉज गोवा टुडे इज इन अ क्रायसिस, अँड दिस we explained to the honorable speaker that extra time should be given to the members of the opposition. We saw that several private members' resolution have been put by people in the ruling. This shows that the government itself is not functioning. And they purposely abstain when their chance comes for private members' resolution. It is basically, this is also what we highlighted. We have told the honorable speaker, answer जे आमकां दिता they do not give them within 48 hours. So these questions should be uploaded
ऑन द पोर्टल इन एडवान्स. आफ्टर दॅट जे कॉलिंग अटेन्शन आमकां एक्स्ट्रा चान्स दिवपाक जाय. इश्यू प्रेसिंग इश्यूज दॅट आर बेसिकली टुडे हॅज put us into an economic crisis. हेही आम्ही त्या वेळार स्पिकरा लागीं मागलां. गोवा 365 खातीर मनीष परब आणि वैष्णवी साळगांवकार. बनावट मतदान प्रकरणाचेर पेडणे SIR सर्वेक्षण सुनावणी दंडाधिकाऱ्याच्या कार्यालयात सुरू झाल्या. हो उपक्रम 23 जानेवारी मेरेन चलतलो. ह्या वेळार कार्यालयात लोकांची बरीच गर्दी पळोवपाक मेळ्ळी. पळयात पुराय बातमी. आम्ही आता आयिल्ले जे आसा ते डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसान हांगा SIRचेर जे जितले पेडणे तालुक्यात ना म्हटल्यार 3225 लोक हांगा इन्स्पेक्शनाक येतले. तांचे हियरिंग जे आसा ते हियरिंग चालू आसा. म्हणजे पेडणे तालुक्यात मामलेदार एक आसात आणि दुसरी हे सायडीन जर पळयलें जाल्यार डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस आसा आणि त्या डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान सुद्दां मांद्रे आणि पेडणे असे 2 विभागले गेले वता. एका सायडीन मांद्र्याचे SIR चालू आसा तर एका सायडीन पेडण्याचे SIR चालू आसा. SIR म्हळ्यार कितें, जे 2002 पासून त्याच्या पयलीं ज्यांचे त्या नाव वोटिंग लिस्टान ना तांचे परत व्हेरिफिकेशन काम चालू आसा. ओट चोरी जो प्रकार जो संपूर्ण देशात चालू झालेलो आसा त्याचेच एक भाग म्हणून SIR सरकारान सुरू केलेलो आसा आणि त्या सरकाराच्या कामाचे ह्यो एक उपक्रम आयज सुरू झालेलो आसा. तो 23 जानेवारी पर्यंत चलतलो आणि तोपर्यंत जितले आमच्या पेडण्या तालुक्यात जे अंदाजे 3250 जे वोटर्स आसा ते हांगा येवन आपले व्हेरिफिकेशन करून मागीरच ते जर त्या फिल्डान जर बसतात जर 2002च्या पयलींच्या वोटिंग लिस्टान जर तांचे नाव जर नमूद जावंक शकतात तेंचीच हांगा SIR चालू आसा. आम्ही डेप्युटी कलेक्टर तसेच मामलेदार हांकां मेळपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. सरकारान एक स्ट्रिक्ट हे दिल्लेले आसा की तांच्यांनी ताकीद दिलेली आसा की तांच्यांनी उलोवप ना खंयच्याच मिडिया कडेन आणि ताच्या खातीर आमी पर्सनली तुमकां सगळ्या जनतेक सांगपाक सोदता की ज्यांचो SIR चालू आसा तांच्यांनी आपले जे डॉक्युमेंट्स आसा ते डॉक्युमेंट्स ते कन्सर्न ऑफिसर जे मामलेदार किंवा डेप्युटी कलेक्टर आसा तांचे कडेन दिवचे आणि आपले जे नाव जे आसा ते वोटिंग लिस्टाचेर व्यवस्थीत पद्दतीन घालून घेवचे अशें मामलेदार आणि डेप्युटी कलेक्टर यांनी आव्हान केलेलें आसा. आणि ह्यो जो प्रकार जो आसा तो ह्या म्हयन्यान पर्यंत ते काबार जातले. 23 तारीख लास्ट डेट दिल्लेली आसा आणि 23 तारखेच्या उपरांत जर उरलेले आसा जाल्यार सरकार तेचेर डिसिजन घेवन फुडें घेवप की ना हेचेरय डिसिजन फुडें जातली. सो आयज जर पळयशी जाल्यार मोठ्या प्रमाणात गर्दी चालू आसा. दोनूय ठिकाणी मामलेदार ऑफिसानय चालू आसा आणि डेप्युटी कलेक्टरानय चालू आसा. सो SIR मोठ्या प्रमाणात संपूर्ण गोव्यान हे आयच्यान काम सुरू जाल्लेलें आसा. अरे ते एकला इलेक्शनाक लागले. हां कितें म्हणजे बॉम्बे टू आतां हांगासर हे करपा हां सो आतां तेंगे बर्थ सर्टिफिकेट मागता पायची. सो ते पायची काय मेळना सद्या आनी जे इलेक्शन ID ते मायची बी मेळले ते एक्सेप्ट करिना. सो आतां म्हाका तांच्यांनी तुमकां आतां कितें सांगलां? आनी टायम घेवन ते आनी ते सगळे डॉक्युमेंट रेडी कर म्हणटात. सो आतां पळयता मेळटा जाल्यार डॉक्युमेंट आनी टायम लागतलो. लास्ट डेट इतले सांगला दिसता काय सांगलें काय ना किती नोटीस दिलेली हां कितें सांगलें? किती बर्थडे विचारले आनी काय ना जालें तुमचें काम? हय जालें जालें मागीर बर्थ डेटी खातीर तुमचें पेंडींग दवरलेलें? हय ओके आतां तुमचें काम जालें? जालें जालें. ओके. गोवा 365 खातीर संदीप कामलकार, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. मंत्रिमंडळान GPBL खातीर 5% UTL विल्हेवाट लावपाक मान्यताय दिल्या आणि बिरसा मुंडा जयंती कार्यावळी खातीर 16 कोटी रुपयांची मंजुरी दिल्या. गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट हांकां खाजगी विद्यापीठ म्हणून काम करपाक अधिकृतताय दिल्या अशी माहिती मुख्यमंत्र्यांनी दिली. एक्सपोस्ट्रक्टिव अप्रुव्हल फॉर द बिरसा मुंडा जयंतीच्या प्रोग्रामा खातीर approximately 16 crores of rupees. Proposal for the withdrawal of the Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita Bill 2024 legislature remuneration for the empanelment list of the subject expert of the government college under the directorate of the higher education pay scale एक contract basis राहा तांची सारखी करपा खातीर हायर एड्युकेशन जातली. अमेंडमेंट टू द एक्ट रूल ऑफ द गोवा एग्रीकल्चर प्रोसिजर ऑफ द लायव्ह स्टॉक मार्केटिंग एक्ट 2027 हाका अमेंडमेंट केला.
Proposal for the amendment and review of the order of the high-level empowered committee for the interdepartmental committee officers related to 2014-428 regarding the final sanctioning strengthen of the directorate of the land and records, consequent increasing the sanctioning strength by inclusions. त्यांची strength जी आहा पळय न्हू ती वाडयल्या. field surveyor 157 post, inclusion of the 1 post of the additional director in the settlement and land record या डिपार्टमेंटात. कितले सर वाडयले कितले जाता नवीन कितले इट इज डिटेल आता त्याचे वन फील्ड सर्वेयरचे 157 पोस्ट जातले. इन्क्रीज फील्ड सर्वेयर वाडयल्या आणि 1 पोस्ट ऑफ द एडिशनल डायरेक्टर. Filling of the 1 post of the lecturer in the department of the ENT on the contract basis in the Goa Medical College, Bambolin. 1 post of the assistant professor and the 3 post of the assistant professor in the department of the OBG in the contract basis in Goa Medical College. The Goa Mopa Airport Development Authority amended Bill 2026. त्यातून amendment केला. ते पोस्ट भरपाक जे आशिल्ले पळय न्ही ते पयलीं हेजेरूच आशिल्ले कॉन्ट्रॅक्टाचेर. नाव इट वील परमनंट पोस्ट किंवा डेप्युटेशनचेर भरपा खातीर स्कोप दिला मोपाल माडाच्या हितूर. अमेंडमेंट टू द सेक्शन 32 ऑफ द गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड 1968. लँड रेव्हेन्यू कोडांतलो ताका अमेंड करता सेक्शन 30 एका. द गोवा जनविश्वास लॉ अमेंडेड बिल 2026 आमी at par with the government of India. Oncology departmentat आमी डॉक्टर्स ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर घेतल्या 3 जाणां गोवा मेडिकल कॉलेजीत. GIM युनिव्हर्सिटी बिल 2026 आमी आयच्या हातूंतल्यान पास केला. गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ द मॅनेजमेंट एज अ प्रायवेट युनिव्हर्सिटी म्हणून तांकां ऑथरायझेशन मेळटलें. गोंयांत तांकां कॅम्पस आसा सेटअप आशिल्लो. इट इज एन ट्रान्झीट कॅम्पस म्हणून चलताले ते. तांकां सेपरेटली युनिव्हर्सिटी म्हणून मेळटलें. तो आज सध्या तरी त्यांचा सकाळीच आहा. इन फ्युचर ते तांचेर डिपेंड. प्रायवेट युनिव्हर्सिटी. कालच्या मिटिंगेच्या उपरांत तांच्यांनी आपले डिमांड्स दवरल्या लोकांच्या मुखार. सरकाराकूय रिप्रेझेंटेशन धाडून दिले. आय विल गो थ्रू इट. पूण सीएम लोकांक नाका त्याच अमेंडमेंटा खातीर सरकारूच लोकांच्याच पयशान केसी बीन लडटा. लोकांक जाय तेच आमी करतले. फर्स्ट आसा न्ही सर पळय तर ते तुमी फूल रिपोर्ट आउट करूना तुमी केन्ना सो करतले. तेजो तुमकां म्हाका दिसता तेजो जो सिनॉप्सीस सिलेंट फीचर जे तुमकां दिवपाक जाय आशिल्ले प्रेस मिडियाक जेची गरज आशिल्ली ती 100% आमी सगळे दिला. ऑपोजिशनान डिमांड केला की असेंब्ली सेशनान तुमी टेबल करचो म्हणटा रिपोर्ट. विल सी इन द सेशन. गव्हर्नमेंटाचो ओपिनियन कितें आसा सेशनाचो कामकाज हांव आतां कसो डिस्कस करता तुमच्या बरोबर. हांवें सांगलें मरे तुका सेशनाचो कामकाज कितें तो सेशनान थंय डिस्कस करता. थँक्यू. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू. दिवचल वाठारात उदकाचे पायपलायनीचे काम चालू आशिल्ल्यान रस्ते फोडल्यात, जाका लागून थळाव्यांक त्रास जाता. तशेंच पायप गटारांतल्यान काडला म्हूण मुखार आयला. हाका लागून लोकांचो बरोच विरोध चालू आसा. भलायकेचेर जायते प्रस्न उपरासल्यात. पळयात. हांगासून वयता जबरून जर कोण पडलो जाल्यार तो फ्रॅक्चरा शिवाय ताका आनी हें ना. तो फ्रॅक्चरूच जातलो. इतलो तो डीप गटर आसा, डीप खड्डे आसा. रस्त्या वयली माती तशीच आहात. कोण बायक घेवन येता, कोण सायकलीन वयता, कोण आनी कितें वयता. सो ताका लागून ऑफिसरां कडेन मागता की तुमच्या कॉन्ट्रॅक्टराक तुमी प्रॉपर इन्स्ट्रक्शन दी सो दॅट की हे काम बेगींतल्या बेगीन जावचें, सेफली जावचें, कोणाक कसले त्रास जायनासतना जावचे. आनी आमी तांकां फूल कॉपरेट करता. आमी एका कामाक कसलेंच ऑब्जेक्शन हाडूंक ना. ते हानिकारक असल्या कारणान आमी ताका सांगला की जाता ते बेगीन शिफ्ट करून सांगला आमी काडटा म्हणून सांगला बेगीन. आनी आपूण ती सायडीसून पायपलायन ती व्हरता सांगला. तेणी आमकां दुसरो पर्याय सांगलो की आपूण तेजें कॉन्क्रिटींग करता, वयर बेतो घालता. म्हणजे आमकां मान्य ना. आमची एकूच मागणी तूं गटारांतले पायप काड आनी सायडीक घालून घाल. गोवा 365 खातीर महेश गोयकार आनी अरुण नायक. परतून घेवया एक वेवसायीक विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. चांदोराच्या डिवायन हार्ट्स इश्कोलाचो भुरगो डॅनियल गोम्स हाणें UC मास वर्ल्ड कप 2025 सर्तीन भाग घेवन पयलें इनाम जिखलें. ही सर्त 6 आनी 7 डिसेंबराक जॉर्जिया युरोपांत जातली. पळयात हो खासा रिपोर्ट. So let's start. 9 minus 1 2 3 5. That is 8. Correct. 2 5 3 8 7. That is 21. Very good. 7 5 minus 1 2 minus 3. That is 10.
Very nice. So shall we go for double digit numbers? Okay. So now you are using your abacus, right? Okay, fine. Let's start. 15, 22, 12. That is 49. correct. Next, 25, 23, 51. That is 99. very nice. Next, 35, 53, minus 77. That is very good. Now, shall we go for the triple digit numbers? Yes, okay. 253, 631, minus 724. That is 160. very nice. Next, 289 minus 115, 315. That is 489. yes, very good. I recently represented India at the international level UCMAS World Cup in Georgia and won the first place. UCMAS is a whole brain development program which is based on abacus education, which helps in improving the concentration, observation, memory power, imagination, creativity, judgment, reasoning, analytical ability, and so on. Every year we have various competitions which are conducted, such as state level competition, national level, international level competition. Danilo from Chandler Center and Master Yatharth from Sankim Center participated along with their parents. They had to solve 200 questions in only 8 minutes. That is the speed and accuracy that our UCMAS child acquires. So I am very proud to announce that Master Danilo has won the first place in the international level competition which was held in Georgia. Also, Master Yatharth has won the second place in A2 category which was held in Georgia. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी मुजेफ शेख. फुडले 7 दीस सुके हवामान आसतले. तापमानात कांय प्रमाणात वाड जातली. सकाळी आनी सांजे थंडसाण जाणवतली. हवामान विभागान अदमास उक्तायला. राज्यात सुके हवामान आनी नितळ मळब आसतले. सकाळी आनी सांजे दव आनी धुके पडटले. प्रवास करप्यांनी जतनाय घेवची IMDन सल्लो दिला. जाल्यार दनपारा उष्णताय जाणवतली. बेरेस्तारचे चडावत आनी उणे तापमान 33 डिग्री सेल्सियस ते 20 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. नुस्तेमारांक खासा शिटकावणी दिवंक ना. राज्यात सुके हवामान, नितळ मळब, घोळटले थंड वारे. सकाळी आनी सांजे दव आनी धुके, दनपार उष्ण. चडावत तापमानात वाड. बेरेस्तारचे तापमान 33 ते 20 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमारांक ना शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ही आमचे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.